like, subscribe and get notified. Chief Minister Pramod Sawant urged people in Sankhli to cultivate their land and not to lease the land to scrapyard and chemical dealers. If they do that, their lands will be destroyed for at least 25 years, causing more loss than the money they get from leasing. He was speaking at the buyers-sellers meet organized at Ravindra Bhavan, Sankhli on Friday. युवकांनी आणि महिलांनी ज्यो पडीक जमनी आसा त्यो पडीक जमनी परत एकदा लागवडी खाली हाडपा खातीर मागीर तुम्ही मोको लायात नाजाल्यार तुम्ही फॉडर लायात बट लायात ते लावप हे गरजेचे आसा. हे जोपर्यंत करिना तोपर्यंत जावचें ना. हे गोंय हांव म्हणटा हे टुरिस्टीक गोंय जर टुरिस्टीक उरपाक जाय आसत जाल्यार आमचोय रोल चड म्हत्वाचो आसा. आपली जमनी भरून फक्त थंयसर खंय तरी गॅरेजवाल्याक जाल्यार स्क्रॅपवाल्याक त्या स्क्रॅप दवरूंक दिवं नाका. तो भाडे एकदा दितलो आणि जमनीची वाट कायमची लायतलो. तुमकां दिसतलें कदाचित तो आयज 2 लाख रुपया दिता म्हणून. आयज 2 लाख रुपया घेतले बट फुडल्या 25 वर्सांच्या त्या जमनीची वाट लावन दवरतले तुम्ही. ज्या जमनीच्या उत्पन्नांतल्यान तुमकां जवळपास 25 लाख रुपया 2 वर्सांच्या भितर मिळू शकता. ती 2 लाखांक आमी जमीन भाड्याक दिवन म्हणजे तितून ते सगळी फुडल्या 25 वर्सांच्या जमनीची वाट लायता. एक लक्षात घेयात. जाल्यार बरेच जाण रोड सायडीन दिसली जाल्यार तूं हाडून स्क्रॅप जाल्यार ते हाडून कितें हाडून उडय. बऱ्याच जाणांक संवय जाल्ली आहा लोक वेस्ट केमिकल आनी मटेरियल हाडून उडय ते भेटले जमनीन उडोवंक कितें जालां काय म्हणटा तो 50,000 रुपया दिता हाडून उडय म्हणटात आमचे जमनीन. ही वृत्ती जाल्ली आहे थोड्या जाणांची. लोकांक खबरूच ना तो कितें हाडून उडयता ते. जे तो हाडून उडयता तुजी जमीन ही कायम फुडल्या जनरेशना पर्यंत पाटलावन घेता तुम्ही. 50,000 रुपयाच्या आशेन बऱ्याच जाणांनी असले केमिकल्स आपल्या जमनीन घालून घेवन आपल्या जमनीची वाट म्हाका खबर आहा. आणि हे असे जे कोण ते हे बेश्टे ते केमिकल आणि हे ते उडोवपा खातीर जे भोंवतात पळय न्ही ताचेर आमी स्ट्रिक्ट टायटन केलां. पूण इंटिरियर असलेल्या जमनीनी सुद्धा कोणी 50,000 आणि 1 लाख रुपया दिता म्हणटा आपल्या जमनीन उडोवंक दिवं नाकात. आपल्या जमनीन स्क्रॅपयार्ड करून घेवं नाकात. आपल्या जमनीन येळशी घालून उडोवंक दिवं नाकात. त्या जमनीचे मोल 50,000 आणि 1 लाख रुपया न्ही खूब व्हड आसा. आमी आमच्या फुडल्या जनरेशना खातीर त्यो जमनी जर राखून दवरचे आसत जाल्यार म्हाका दिसता जबाबदारी आमची प्रत्येकाची आसा.